लालाकी बस्ती इथे ह्या एरियेन पडटा, कोलवाळे एरियेन पडटा. आमी व्हेरीफाय करता म्हणजे लोक हांगा रावता, भायरसून येवन रावता न्हू, तांकां व्हेरीफाय करता. मागीर पुलीस कार्ड केला काय म्हणून पळयता पयलीं, मागीर ते इम्पॉर्टंट आसता. आतां तुमी खंय खंय हें करता, व्हेरिफिकेशन करता आनी खंयसर आनी दुसऱ्या ठिकाणी खंयसर? म्हणजे चडशे आतां आमी ह्या एरियेन सद्याक चालू आहा व्हेरिफिकेशन. आमकां ही एरिया दिल्या आयज व्हेरीफाय कर म्हणून सगळी. आमकां काल पयर मेळ्ळे, तांकां 10 जाण मेळ्ळे पयर, तांकां मागीर प्रोड्यूस केला. आयज प्रोड्यूस करतले तांकां हितून कोर्टान. तेंचे कडेन कितें हें नासलें, तांकां पुलीस कार्ड नासलें तेंच्या कडेन, सो तांकां आयज प्रोड्यूस करतले. आणि बाकी कोलवाळे म्हणजे कोलवाळे आनी आयज सद्याक आमकां ही एरिया दिल्या. मागीर फाल्यां एक आफ्टर म्हटल्यार थोड्या दिसांनी आनीक दुसरी खंयची एरिया.